एजेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वासाप. उपरांत ताणें म्हाका मंदिराच्या दाराशे परतून हाडलो. थंय मंदिराच्या उमरा पोंदा थावन उदक भायर सरताले आनी उदेंती वाटेन वळताले, कित्याक मंदिर उदेंतीक फुडो करून आसले. हें उदक मंदिराचे उजवे कुशी पोंदल्यान वेदीचे दक्षिणेचे वाटेन वळताले. तेन्ना ताणें म्हाका उत्तरेच्या दारवट्यांतल्यान भायर व्हेलो आनी भायल्यानच भोवाडो काडून उदेंतीक फुडो करून आसा त्या भायल्या दारवट्याशी हाडलो. थंय दक्षिणेचे कुशींतान उदक भायर सरता तें हांवें देखलें. ताणें म्हाका म्हळें, हें उदक उदेंती प्रदेशाचे वाटेन वळून आराबाक देंवता आनी ते दर्यांत मिठा उदकाच्या दर्यांत पावतास मिठा उदक गोड जाता. जंय ही न्हंय वळटा थंय सगळे प्राणी तांतू भोंवतात ते सगळे जियोंक शकतले आनी जायती मासली आसतली, कित्याक जंय हें उदक पावता थंय ते भलायकी हाडटा. जंय ते वळटा थंय सगळे जियोंक शकता. न्हंयच्या दोनी कुशींच्या देगांचेर सगळ्या जिनसाचे फळ दिवपी रूख वाडटले. तांची पानां बावची नात आनी ते केदींच फळां बीन जावचे नात. हर एक म्हयन्यांत ते नवी फळां दितले, कित्याक तांचे पासत उदक मंदिरांतावन येता. तांची फळां खानांक आनी तांची पानां वखदाक उपकारतली. देवाचे उतार हें. सांसुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली जाल्ल्यान जेजू जेरुसलेमाक सोडून गेलो. देवाळांत गोरवां बोकरे आनी पारवे विकताले आनी दूड वाटायतले व्यापार करूंक आपापल्या मांडार बसून आसले. हें पळोवन ताणें सुंबाचे एक छापकुशें विणलें आनी तांकां सकटांक बोकऱ्यां आनी गोरवां समेत भायर धांवडायलें. वाटावघरांचे मांड ताणें वमथे घाले आनी तांची नानी शिमडायली. पारवे विकतेल्यांक तो म्हणालो, काडा ते हांगा थावन. म्हज्या बापाचे घर व्यापाराची सांत करिनाकात. तवळ तुज्या घराच्या उर्बेन हांव लासतां ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचो ताच्या शिसांक उगडास आयलो. जुदेव थवळ ताका झाप दिवन म्हणाले, अशें करूंक तुका अधिकार आसा म्हूण कितें आसार्ये तुज्या नामकां दाखोवंक जाता? जेजून तांकां झाप दिली, हें देवाळ तुमी मोडण घाला आनी 3 दिसांनी हांव तें परत्यान उबारतलो. जुदेवांनी म्हळें, कितें? हें देवाळ बांदूंक 46 वर्सां लागलीं आनी तूं तें 3 दिसांनी उबारतलोय? पूण जेजू उलयलो आपले कुडीच्या देवाळा विशयांत. ताणें अशें सांगिल्लें म्हूण ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्या उपरांत ताच्या शिसांक उगडास आयलो. तवळ पवित्र पुस्तकाची उतरां आनी जेजूची सांगणी तांणी सत मानली. देवाचे उतार हें.